एश्टेस्टिनीनो तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. एश्टेस्टिनीनो तियात्र आनी तियात्रीस ही कार्यावळ सुरू करपाचो आमचो एक हेतू आसलो आनी आजुनूय आसा, आनी तो म्हटल्यार म्हालगड्या तियात्रिसांचो वावर लोकांचे नदरे मुखार हाडपाक आनी बरोबर आमचे जे नवे कलाकार पालकार येतात, जे कलाकारांची कला आजून पासून लोकांची नदरेक वचोंक ना, तांची कला लोकांचे नदरे मुखार हाडपाक हो एक कार्यावळीचो हेतू. आनी होच हेतू मनान धरून आयज आमचे मदें आसा एक कलाकार, एक तरणाटो कलाकार. जेन्ना तरणाटो कलाकार हांव म्हणटा तेन्ना ताचे पिराये बाबतीन हांव ताका तरणाटो म्हणना, पूण ताची जी कला आसा जी केन्ना तावन ताच्या रोगतांतली भायर सरली, लोकांचे नदरेक आयली, त्या दिसाकतान आयज पासून म्हज्यान ताका एक तरणाटो कलाकार म्हणूं येता. पूण ताचो वावर जो कितें आसा ते ताच्या वावरांतल्यान ताची कला कितली ती तुमकां सगळ्यांक गमन येतली. एडी बाब तवारीश, तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीक तुका माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. कसल्याय कार्यक्रमाची सुरवात जातली जाल्यार कलाकाराची एज अ आर्टिस्ट सुरवात कशी जाली हें जाणा जावन घेवपाचें चड म्हत्वाचें. सो तुजी सुरवात कशी जाली? सुरवातेक म्हणजे हे फिल्डान येवपाक, ह्या फिल्डान येवपाक म्हणजे हें तुका पयलेंच तुज्या मनान आसलें वो तुवें केन्नाच्यान सुरू केलें? आमी पयलीं इश्कोलाक आसतना चंदनींग कॉम्पिटिशन, वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशनान जाय जाणा भाग घेतालो. आनी म्हाका एकदम एक उमेदशी आसली. म्हाका जायते बेस्ट एक्टर म्हणून म्हाका प्रायजीस बी मेळ्ळे. दीस वॉज एट द स्कूल लेवल? येस. मागीर हांवें म्हजें शिक्षण जालें उपरांत हांव शिकोवपाक लागलो, तें सोडलें. शिकोवपाक लागलो म्हणजे यू स्टार्टेड अ प्रोफेशन एज अ टिचर? टीचर, हय. टीचर. वीच स्कूल वॉज दॅट? फातिमा हाय स्कूल रिवोना. ताजे उपरांत हांवें सोडलें आनी इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग केलें आनी डॉन बॉस्को सुलकोनान जॉयन जालो. म्हाका इलेक्ट्रिकल करपाचो म्हाका शॉक आसलो आनी म्हाका एक शॉक आसा जायतें म्हजें शिंकोंक जाता तें शिंकपाक आजून पुसून. त्या पासून हांव तें सोडून हांवें इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग केलें आनी ताच्या उपरांत हांवें डॉन बॉस्को सुलकोना इस्कॉलान जॉयन जालो एज अ इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रक्टर. इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रक्टर, ओके. म्हाका मागीर ट्रान्सफर येयली पुना. हांव वचोंक ना, हांवें सोडलें आनी कांय LLB करून सोडली म्हजी. मागीर ताजे उपरांत हांवें चड प्रॅक्टीस करूंक ना, कित्याक म्हजें हांवें पयलें जाल्यार लेख पयलींचे भाशेन आतां ना आनी हे आतांचे कोण आसा ते उजारी करना. पूण म्हाका हें एक्टींग म्हणजे एकदम म्हाका एक शॉक आसलो. म्हाका म्हजो एक फ्रेंड आविल्यो वेगस म्हणटा ताणें तोसिफाक म्हाका तोसीफ त्या नावेंनी ताका म्हाका इंट्रोड्यूस केलो. तेजे तियात्रान गोंयकारांनो गोंय सांबाळ म्हणून आनी तितून हांव आयलो. ताजे पयलें म्हजो एक पुलीस ऑफिसर आसा, तेणें म्हाका अमर सावंताच्या हितून इंट्रोड्यूस केल्लो. पुलीस ऑफिसर हू इज युअर फ्रेंड? येस. तेणें म्हाका अमर सावंताच्या वन एक्ट प्ले कावड्या कित्याक रोट्या गाडा म्हणून इंट्रोड्यूस केलो. म्हाका दिसता म्हज्या उगडासा प्रमाणे हो तियात्र कला अकॅडमीचे तियात्र कॉम्पिटिशनान जाल्लो. ओय, सारकें. हांवें तेतून एक पाद्रीचें एक्टींग केलें, धाकलो रोल आसलो, बरो उमेदीन केलो. म्हाका तो पयलो चान्स. ताजे उपरांत म्हजो इश्ट अवील वेगसान म्हाका. आतां तुवें अमर सावंताच्या तियात्रान एक धाकटोसो रोल पाद्रीचो केलो. ते पाद्रीच्या रोलाक तुका लोकां कडच्यान ऑडियन्सा कडच्यान कसलो प्रतिसाद मेळ्ळो? म्हाका बरी फ्रॉम युअर डायरेक्टर आनी फ्रॉम द ऑडियन्स? येस.
वॉट वॉज द रिस्पॉन्स? डायरेक्टरान म्हाका व्हडलेंशें कांय म्हणूंक ना, देव बरो कर म्हणलें, पूण जे म्हाका वळखतालेत आनी तेणें म्हाका चोयल्यार तेमी म्हाका येवन म्हणलें, आवय तूं बरें एक्टींग कोत्ता मरे, आनी चड करून पादिगाराचें. हांवें तें स्विकार करून घेतलें. इतलेंच. ताजे उपरांत म्हाका आविल्योन सांगलें, एक तोसीद जावन आविल्लीचो तियात्र चलता गोंयकारान गोंय सांबाळत, तितून एक बेबद्याचो रोल आसा, तूं कोतलो काय म्हणून. हांवें व्हडलें खुशेन आनी हांव गेलो. आनी त्या तियात्रान हांवें 2 स्टेज्यो केल्यो, एक म्हापशां आनी एक मारगांव. ताजे उपरांत हांव ताजे खेळ तियात्रान 2 वर्सां हांव नाचलो. खेळ तियात्रान म्हणजे जमनी वेलो खेळ? वय, कार्निवालाक खेळ तियात्र जातात तातूंत नाचलो. आनी म्हाका मातशें हांव शाफलूय जालो मातशें म्हजें एक्टींग. ताजे उपरांत तेणें म्हाका एक लेटस्ट मुवी कोंकणी पिक्चर काडलें तेणें. ओके, लेट मी इंटरप्ट यू फॉर सम टायम. तुवें तियात्रान पयलो कॉम्पिटिशनाक धाकटो रोल केलो, उपरांत तूं तोसिपाचें, उपरांत तूं जमनी वेल्या खेळान आयलो. वय, जाल्यार तियात्र ऑन स्टेज जाता तातूंत आनी जमनी वेलो खेळ जमनीर जाता तातूंत, वॉट वॉज युअर एक्सपिरियन्स? म्हणजे स्टेजीर एक्टींग करप आनी जेन्ना तूं जमनी वेल्या खेळान एक्टींग करता तेन्ना ऑडियन्स तुका सारको तेंकलेलो आसता. वय, रायट इन फ्रंट ऑफ यू. वय. सो तुजें हें कितें आसता, डिफरन्स आसा. हय. आनी तें डिफरन्स म्हणजे अशें, जेन्ना तूं स्टेजीचेर तूं एक्टींग करता तेन्ना तूं इतलो शार्प आसूंक जायो, इतलो परफेक्ट, म्हणजे मातशें तुज्यो चुक्यो वो तुजें उतर अशें तशें फाल्स जालें जाल्यार लोक मानून घेना, क्रितीक मारता तुजेर. पूण जेन्ना आमी हेडत्यानय हें करतात तेन्ना कितें चुकलें जाल्यार इट गोज एज एन येस, आनी आसून हाडून सगळ्यांक ओके गेलें जालें. आनी लोकूय मानून घेतात, तें आतां येयलें ना, आतां केलें ना, आतां काबार केलें म्हणून. दॅट इज माय एक्सपिरियन्स. ओके, सो आफ्टर दॅट ताजे उपरांत आमी भुमिपुत्रा म्हणटा त्या पिक्चरान हांवें एक्टींग केलें. लीड रोल म्हजो आसलो, एका घांट्याचो नागाप्पा म्हणून. आनी तें बरें तें पिक्चर वट चडलें. हे साल्दाना, साल्दाना? तुका कितें दिसली? हांव तुका भिली? उगडास धर, हांव फोंडा पयलीं जाल्यार हांव तुका घेवन फोंडा पडटलें. म्हजो प्रोड्युसर पण आसलो तो एकदम कोऑपरेटीव, एडवर्ड टेरी म्हणून. ते भाशेन म्हजी आनी को एक्टर आसली. म्हजें एक म्हाका एक हांव घांटी पूण एक गोंयकार म्हजें एक PA आसलें शेने डेबेर्ना म्हणून. तेणेंय म्हजे बारा एक्टींग ते पिक्चरान तेणें इतलें दाखयलां की इतलें म्हजें जावन तें ह्या पिक्चरान तें घांट्यांचें जावं ना, तें आपण गोंयकार तें गोंयकारूच रावली. भुमिपुत्रा ह्या चलचित्रान पिक्चरान तुवें एका घांट्याचो, एका मायग्रंटाचो रोल केलो. आनीक बिईंग अ गोवन, एक गोंयकार जावनूय तूं जेन्ना एका फिल्मान एक घांट्याचो, एक मायग्रंटाचो रोल पोर्ट्रे करता तेन्ना तुवें तुज्या काळजांतलें, मनांतलें गोंयकारपण भायर घालचें. इफ यू आर गोईंग टू डू जस्टीस फॉर द रोल जाल्यार तुवें तुज्या मनांतलें, काळजांतलें गोंयकारपण भायर घालून तो रोल करचो पडलो. वय, करचो पडलो. आनी हांवें केला. ओके, हांवें केलां, हांवें दाखयलां तें. आनी हांवें कित्याक केलां? लोकांक दाखोवंक की हेज्या मुखार आमी तरी गोंयकार एकठांय जावन एक जावन गोंयकार गोंय सांबाळन जाल्यार गोंय भायर वयतलें म्हणून. म्हज्या बराबर सो बेन एवांजेलिस्ट म्हजो तो आसलो म्हाका ऑपोजीट. फातिमा डिसोजा तेवूय आसलें आनी जायते. आनी हो म्हजो प्रोड्युसर पण आसलो एडवर्ड टेरी. तेणें एक बरें एक्टींग केलां तितून. तो CBIचो एक्टर जाला तितून. त्या लास्टाक
त्या पिक्चरान तोसी द नवेलीन अशें दाखयलां की ह्यो ज्यो थोड्यो एजन्सी आसात जावं आदोगाद जावं जायते कायद्याचे हे आसात ते तोंड बंद करून ओगी रावतात मिनिस्टरांचें आयकोन आनी तेन्ना गरीबाक वो कोणाकूय जस्टीस मेळना तेन्ना ही एक एजन्सी भितर सरता CBI म्हणटा ती आनी ते धरतात आनी ते मागीर सगळें इन्वेस्टिगेशन करून लोकांक जस्टीस दितात. तुजी सपोर्ट असले म्हणून जाले न्हय सर. चिदंबर जिखली तिंगा. सर तुका दिसती फोन कर रे. बर सर करती. हॅलो हॅलो. कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू. जिखली मरे. होय भाणाल शिकलो. आता किती चितली. कितें आनी कितें डेव्हलपमेंट चिंतलाय. कांय जावचें ना. कित्याक कांय जावपाना. तुम्ही आमचे पाठीन ये. पाट्यांक आमी तुका PWD दिता. थंय नाका बाबा तो सदाय नाका. PWD तुजीच न्हू ती. PWD. अयो अम्मा चाळवली. हें एक्टींग तेणें केलां. तेजे भशेन आमचो तो फोटोग्राफर डायरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी आसलो तेजेंय काम बरें लागलां म्हाका. तेजें नांव ऑलवीन. म्हाका दिसता तो कांसालेचो. तेणें बरें हें केलां कित्याक ही म्हणटा ती एक टीम वर्क. ऑफकोर्स अ मूवी हॅज टू बी अ टीम. येस. ओके. तेज भाशेन म्हजे बराबर म्हाका एक बॉडीगार्ड म्हूण एक दिल्लो हांवें दवरलो. हांवें मानूंक पासूंक ना. बॉडीगार्ड म्हणून दिल्लो ऑन स्क्रीन ऑर ऑन स्क्रीन. ऑन स्क्रीन. वय ताजें नांव लियाकत. मुस्लीम भुरगो तो पूण तेणें इतलें बरें एक्टींग केलें. आय वॉज रियली म्हाका हांवें स्वत मानूंक ना तो एक मुस्लीम जावन तें इतलें बरें एक्टींग करतलो म्हणून. ओके. आतां भुमिपुत्रा हे चलचित्रान तुवें एका मायग्रंटाची भुमिका केली आनी जेन्ना हें चलचित्र हें फिल्म रिलीज जालें तेन्ना तुका लोकां कडच्यान कसलो फिडबॅक मेळ्ळो. लोकां कडच्यान म्हाका फिडबॅक मेळना. जायते जाणां म्हणलें ते म्हाका पयलें ते म्हाका कॉंग्रेच्युलेशन्स तुवें बरें एक्टींग केलें तुवें बरें दाखयलें अशें म्हणून. आनी म्हाकाय बरें दिसलें तें लोकांन म्हजो वावर मानून घेतलो म्हणून. वय पूण तेच बराबर हांवें लोकांक सांगलां तुमी म्हजो वावर मानून घेतला पूण हांव समजता म्हणून हें आमी कितें जालां तें घडोवंक जावपा जायना पूण तुमी गोंयचे तुमी सांबाळ करूंक जाय म्हणून. ओके. जायते फावट अशें जाता की एक मनीस जेन्ना नॅगेटीव रोल करता तेन्ना त्या नॅगेटीव रोलाक तो मनीस इन रियल लायफ कितलोय पॉजिटीव जावं पूण जेन्ना तो नॅगेटीव एक्टींग करता तेन्ना जायते फावट लोक ताका वायट नदरेन पळयता ताका खिणटा. आतां तुवें जें भुमिपुत्रा फिल्मान एक्टींग केलें तुजे एक्टिंगाक लागून फकत तुका लोकांन वाखाणलो वो कोणें तरी तुका म्हणलें तूं घांटी मरे तूं भायलो मायग्रंट मरे तूं कितें करूंक आयलाय गोंय सांबाळूंक आयलाय वो गोंय पाड घालूंक अशें तुका कोणें तरी कितें म्हटलां. म्हणलां म्हाका एक दोग जाणां स्वत मानून घेवंकूच ना की हांव गोंयकार म्हणून. म्हाका म्हणलें तेमी पूण ते तेंचे व्यूज आमच्यांनी कांयच म्हणूंक जायना. तेंचे व्यूज न्हय एक्चुअली दॅट इज एन एप्रिसिएशन फॉर युअर रोल. जेन्ना तूं नीज गोंयकार जावनूय एका मायग्रंटाचो रोल करता आनी तो मायग्रंटाचो रोल जेन्ना लोकांक लायक जाता तेन्नाच लोक रिएक्ट जाता इन अ नॅगेटीव वे बिकॉज युअर एक्टींग हॅज बीन गूड. तुजें एक्टींग बरें जालां म्हणूनच लोकांक तुका तूं एका मायग्रंटाचो रोल करता आनी तुका तर फॉरेन लोक मायग्रंटाचे नदरेन पळयता जाल्यार यू शूड टेक इट एज अ कॉम्प्लिमेंट. तुजेर कोणें फातर मारलो आनी तुजेर कोणें 2 तापटां पासून मारलीं जाल्यार यू शूड टेक इट एज अ कॉम्प्लिमेंट. दीस इज वॉट आय डिजर्व फॉर द जस्टीस दॅट आय हॅव डन फॉर माय रोल. सो तुका तसले कॉम्प्लिमेंट्स लोकां कडच्यान मेवल्यात. मेळ्ळ्यात म्हाका कॉम्प्लिमेंट्स. जायत जाणी म्हाका म्हणल्यार तुवें बरें केलां. ओदांनी म्हणल्यार ना ना आमकां तुवें बरें लागोंक ना. सो मिक्स रिएक्शन आसतात न्हू तें आमच्यांनी कांयच म्हणूंक जायना ताचेर. ओके. मागीर ते फुडें ताजे उपरांत ताजें तोसीफ
तेजें आनी एक दुसरें तेणें चालू केलां शेतकार म्हणून तेतूनय हांवें एक मेन रोल केला शेतकाराचो पळय हाडबीड वाटून आसा तें ताका लागून म्हणजे रुपलें दुसरेंच आमी तें शेतकाराचो रोल केला बरें आसा ताका अजून शूटिंग ते चालू आसा काबार जावंक ना आतां भुमिपुत्रान तुवें एका मायग्रंटाचो रोल केलो आतां दुसरे मुवीन तूं दुसरे चलचित्रान फिल्मान तूं शेतकाराचो रोल करता सो शेतकार म्हणजे गोंयकार हय आनी भुमिपुत्रान तूं अन्न गोंयकार मायग्रंट सो हे दोनूय रोल करता तेन्ना तुका दिसता म्हणजे हो मायग्रंट म्हणून जो येयलोलो तो आतां शेतकार म्हूण येता गोंयकार म्हूण येता डू यू थिंक द ऑडियन्स इज गोईंग टू एक्सेप्ट यू ऑफकोर्स दे हॅव टू एक्सेप्ट मी कित्याक हांव येता तो चलचित्रान जेन्ना हांव भितर सरलो हांव येता तो एका कॅरेक्टरान येता हांव तितलोच टायम सो वॉट आय मीन टू से इज म्हणजे कॅरेक्टर तुजो म्हणजे फ्रॉम नेगेटीव टू पॉझिटीव वेन यू आर शिफ्टिंग समटायम्स इट बिकम्स डिफिकल्ट कित्याक जेन्ना लोक एका कलाकाराक एक विलियन म्हणून पळयता एक नेगेटीव नदरेन पळयता तेन्ना आमच्या ऑडियन्साक जायते फावटी तो विलियन तेंच्या मनान तो विलियनूच जावन गेलेलो आसता हय सो वेन यू आर शिफ्टिंग फ्रॉम नेगेटीव टू पॉझिटीव you think the audience is going to accept you in that role? इट इज डिपेंडींग ऑन देम तेंचें हें म्हाका एक्सेप्ट करतले काय ना एक्सेप्ट करतले ते पूण हांव जेन्ना येता तेन्ना हांव कॅरेक्टरान वयता तेन्ना आय एम द कॅरेक्टर भायर सरलो म्हणटच आय एम एज युजल इन माय लायफ ओके तुवें आतां तियात्रानूय एक्टींग केलां तुवें आतां फिल्मांनी एक्टींग केलां वॉट डू यू फील इज अ डिफरन्स अंतर कितें स्टेज एक्टींग आनी स्क्रीन एक्टींग आसा अंतर आसा तियात्रान एक्टींग करप म्हणजे एक वन टेक तुज्यांनी चुकोंक जायना तुवें एकेच फाटी उलोवंक तूं फुडल्यान वचोंक जाय फाटी येवंक बी जायना बिकॉज यू हॅव टू सॅटिस्फाय द पीपल तुजें कितें आसा तें द ऑडियन्स इन फ्रंट ऑडियन्स इन फ्रंट पूण वेरेज फिल्मांनी कितें जाता तुजें कितें चुकलें बिकलें जाल्यार तुज्यान रिटेक बी घेवन तें घालूंक येता जाग्यार गेलो घालूंक येता दॅट इज द डिफरन्स डिफरन्स आतां तुवें एज अ टिचर इनिशियली तुजें प्रोफेशन स्टार्ट केलें थंयच्यान तूं एक इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग करपाक गेलो थंयच्यान तूं लॉ करपाक गेलो आनी हें इतलें कोत्ता आसतना आपल्याच्या आंगान एक्टिंगाचो गूण आसा ही तिनूय वस्तू कोत्ता एक लॉ पासून कोत्ता जायतीं वर्सां पडटा ग्रॅज्युएशन करून एक टिचर जातलो मागीर तूं फर्दर ट्रेनींग येतलो एज अ टिचर जाल्या पासून जायतीं वर्सां जाय पडटा सो इन बिटवीन दीस तुका केन्नाय दिसोंक ना आपूण बाबा आपल्याच्या आंगान एक्टिंगाची कला आसा ही कला आपूण आतांच सुरू करून लोकांचे नदरेक हाडटलो दिसतालें पूण म्हाका सहयोगूच मेळनासलो सोयेक मेळनासलो म्हणजे ते काळार एज फार एज आय नो ते काळार तियात्रांचे डायरेक्टर थोडे आसले कोंकणी फिल्माचोय कल्चर तेन्ना तितलो नासलो आनी जे कोण माचयेर तियात्रिस्ट म्हूण येवंक सोदतात तांकां पासून जायते त्रास काडचे पडटाले जायते मनशांच्या पांयां पडचें पडटालें बाबा म्हाका आपल्याक एक संदी दी म्हणून सो तुवें तसलें कितें तरी केलें वो तूं यू जस्ट ना हांवें तसलें केन्नाच करूंक ना कित्याक कारण म्हणजे हांव वळखोन जाण आसलो हो अमको तियात्रिस्ट तो अमको पूण म्हज्यान ती वळख नासली म्हणून म्हाका सांगूंक तांकां येनासलें म्हाका केन्ना तो सहयोग मेळोंक ना पूण म्हजी तें तशें उरली पूण आतां जेन्ना सहयोग मेळ्ळो तसो येयलो भायर सरलो हांव आतां पूण सोयेक त्या काळार मेवतलोय जाल्यार तुजी कला खंय तरी तुवें दाखोवची पडटली घोडयेक तुका ती कला तुजी दाखोवपाक तुज्या प्रोफेशनाक लागून वेळ मेळोंक ना अशें कितें ना तशें कांयच ना हांव म्हज्यानी म्हाका तें वेळ अशें ना आमकां सदांच सगळ्याकूच वेळ मेळना पूण आमी वेळ करून हें कामां करूंक जाय सो यू वे वेटिंग फॉर एन ऑपॉर्च्युनिटी टू नॉक एट युअर डोर येस एंड दॅट ऑपॉर्च्युनिटी फायनली केम नाव येस पयलीं ती ऑपॉर्च्युनिटी येवंक ना ओके
आतां शेतकार हें तुजें लेटस्ट फिल्म स्टील अंडर प्रोडक्शन स्टेज चालू आसा. हय. आतां हें जाल्या उपरांत फुडें तूं कितें करूंक सोदता? हाजें जाल्या उपरांत म्हजो आनी एक आमचो डायरेक्टर प्रोड्युसर डायरेक्टर आसलो तो एडवर्ड टेरी, तेजें आनी एक फिल्म येता मास्टर म्हणून, तातूंय हांव भितर सोदतलो. म्हाका सांगा ते भाशेन ताणें म्हाका आपण. सो नाव यू वॉन्ट टू गो एंटायरली इन टू द फिल्म दिस थिंग ऑर तुका तियात्रानूय एक्टींग करपाची उमेद आसा? उमेद आसा, पूण म्हाका दिसना जेन्ना हांव हे उंचयल्या पांवड्यार चडला आनी वयर गेला म्हणटा आनी सकयल देंवूंक. सो यू थिंक दॅट वेन यू आर अ फिल्म एक्टर तियात्रांनी नचप म्हणजे सकयल्या पांवड्याचें? ना, हांवें तशें म्हणना. म्हाका पूण एज पर माय मुगे ओपिनियन पडटा म्हाका दिसना हांव फाटल्यान येतलो असो म्हण तियात्रान येता आनी पावचोय ना. सो कित्याक लागून? म्हाका टायमान सोयेक मेळपाक. ओके. म्हाका सोयेक मेळप कित्याक म्हाका सगळ्यांक पळोवचें पडटा. म्हजें ट्रान्सपोर्टेशनीक बिजनस आसा आतां सद्याक, थिंगाय चोयचें पडटलें. हांव म्हण तूं लॉ म्हणटा करना, पूण हांव हें घेता कितें तुजें कन्सल्टेशन घेता तें. आनी दुसरें पिक्चरान म्हाका सोयेक मेळच ना चड करून. ओके. सो बट आय फील दॅट हें सगळें तुज्या धंद्याच्या कामान बिजनेसाच्या कामान जेन्ना तूं बिजी आसता तेन्ना तुका दिसता तियात्रांनी वचप चड सोंपें वो फिल्मांनी वचप चड सोंपें? कित्याक जेन्ना तूं फिल्माच्या शूटाक वयता तेन्ना तूं केन्ना शूटाक वेतलो आनी केन्ना तें पॅकअप जातलें तें तुज्यान सांगूंक जायना. वेरेज तियात्र इज कन्सर्न एक पावट रिहर्सल जाल्यो, तियात्र सुरू जालो आनी तियात्र सुरू जालो म्हणटकूच मागीर आनी पोत्तून तियात्राची रिहर्सल्स आसना. तूं तियात्राची सुरवात करता आनी जेन्ना तुका शो आसता तेन्नाच वयचें पडटा. हय. सो फिल्माच्या मदें आनी तियात्राच्या मदें वीच यू थिंक इज द मोस्ट वायबल फॉर यू? म्हणजे तुका सारकें तुजे बिजनेसाचे हेजे प्रमाणे तुका हें पडटा तें कितें? वायबल म्हणजे तियात्राचें वायबल जाता न्हू. पूण हांव जेन्ना फिल्मान गेला आय वील हॅव टू थिंक दॅट इफ आय हॅव टू कम बॅक तियात्रान भितर येतलो जाल्यार आनी म्हाका कोणें आजून कांय ऑफर दिवंक ना, कोणें आपोवंकूय ना तेवूय. सो इफ आय एम वेल एडजस्टेबल हितून आसता जाल्यार एकेकूय आसता जाल्यार म्हाका दिसना. ओके. सो यू मीन टू से दॅट यू आर कम्फर्टेबल वे यू आर? येस. आनी सपोज म्हणटा कोणूय एक बरो डायरेक्टर तुजें परफॉर्मन्स तुज्या फिल्मांनी पळोवन तुका स्टेजीर तियात्रांनी एक्टींग करपाक तुका तियात्रांनी संदी दिवपाक आयलो आनी सांगलें बाबा आपल्याचो तियात्र आसा, तूं आपल्याच्या तियात्रान यो, विल यू टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी ऑर यू वील ना आपूण येवचो? ना, हांव येवचो ना म्हणचो ना. आय वील हॅव टू ह्या विशयाचेर हांवें मातशें चिंतचें पडटलें आनी देन इफ आय एम फ्री, इफ आय एम अवेलेबल म्हजें कशें जाता तें प्रमाणे हांव येतलो. कित्याक तियात्र म्हणचेच आमचें गोंयकारांचें दायज तेन्ना आमी सांबाळून दवरूंक जाय न्हू ती माय. नमस्कार गोंयकारांनो, आय एम केट फेर्नांडीस फ्रॉम रिपब्लीक न्यूज चॅनल आनी आयज आमचे गोंयचे गरम मसाला कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. आनी आयज आमचे मदीं आसा आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री श्री नागप्पा लामाणी. तांणी गोंय आनी गोंयकारां पासत कितें कितें करपाचें थारायलां ते विशीं जाणून घेवया. नमस्कार सर. नमस्कार. सर, तुमी गोंय आनी गोंयकारां पासत कितें कितें करपाचें थारायलां ते विशीं आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगून दिवचें. पयले सुवातेर आख्ख्या गोंयांत बीफ बंद, गाय ना मारपाची. दुसरे, कन्नडा विल बी द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा. इट्स नॉट गोवा सर, इट्स गोवा. जाणा जाणा, सांगपाची गरज ना. तुमची मिनिस्टर कितली शिकली? तुमची बाबू डिप्युटी जाली, टीसीपी घेवन बसली. तुमचे मनसरात एज्युकेशन मिनिस्टर जाली, कितें शिकली? ती आसूं. आतां तिसरी, पार्टी बंद, डिस्को बंद, व्हॅलेंटायन डे बंद. Sir, this is a democratic country. How can you say that?
म्हाका सांगपाची नाका. तुम्ही गोंयची कल्चर पिड्यार केली. वाट नाही. Sir, are you trying to say Goans are responsible for that? ऑफकोर्स. आता क्रिस्तांवांक सांगता, तुमची काजारां रातची करपाची बंद. तुमची काजारां तुम्ही दिसाची करपाची आनी काबार करपाची. झाडांनी झिलांनी गाडी हलतना सांपडली जाल्यार तिंगा आमचे मनीस येतली, तांकां धरतली, तांकां बडयतली. मागीर आमकां ना सांगची. आनी आमची भुमिपुत्रा गव्हर्मेंट आमचे भुमिपुत्राक 300 स्क्वेअर मिटर जमीन फ्री दितेली. पूण सर, तुमकां दिसता तुमी जे जे कितें करपाचें थारायला ताका गोंयचो लोक मान्य करतलो म्हूण? मान्य करपाकच जाय. आमचो जो तियात्रांचो एक्टिंगाचो स्टँडर्ड आसता, डायरेक्शनाचो स्टँडर्ड आसा, ताचे वयर तुजें मत कितें आसा? होय, डायरेक्टराचें स्टँडर्ड म्हणजे तेणें डायरेक्टर पळय आसा तो एक बरो डायरेक्टर आसूंक जायो. तेणें आमकां एक्टरांकूय बरे भशेन मानून घेवंक जाय. दुसरे आनी कलाकार आसता ते जावं लायटमॅन जावं कॅमेरामॅन हांकां सगळ्यांक म्हणजे सगळी आख्खी टीम आहा तेणें बरे भशेन बरें करून एका मोगान एका उमेदीन एक फामील अशी करून हें फुडें करून घेतलें जाल्यार बरें जाता. जायना न्हू. दॅट इज एज फार एज वॉट तुवें आतां जें कितें सांगलां तें ऑफ स्टेज. हय, ऑन स्टेज तियात्रांच्या डायरेक्शनाचो जो स्टँडर्ड आमचो आसा सद्याक आसा. ओदांचो स्टँडर्ड वो कांयचें कांय करतात चिंती नासतना बी. ओदांचें स्क्रिप्टूच आसना तियात्रांची. वय तियात्राचें जायते पाटी चयला तेन्ना यो तेन्ना म्हणून तेन्ना हें पड. ओदांचें आसता बरें तेंचें. सो कितें आसता तें आमकांय बऱ्या पडटा. सो स्टँडर्ड कसो दवरचो आनी कशें करून चलचें तें सगळें डायरेक्टराचें आसा. आमी एक्टर, आमी येतात, आमकां सांगता ते भाशेन आमी एक्टींग करतात. सो तुजे नदरेक तुका तियात्रांचो स्टँडर्ड कितें दिसता? सद्याक सोफार आसा तो आमचो स्टँडर्ड गोंयांत तियात्रांत एकदम बरो आसा. तरी आसतना म्हजी विनंती आमचे सगळे डायरेक्टरांक लागीं आनी तितली जाता तितली आपणाची मिनती तितून घालून आनी बरो करून दोचो म्हणून. हें भुमिपुत्र ह्या पिक्चरान एक्टींग केलां बाब एडी तावारीस, एडवोकेट एडी तावारीस म्हणटा हाणें. हाका आमी दोतोर म्हणल्यार कोणूच वळखता ताका. ही इज अ व्हेरी फॅन्टॅस्टीक फायंड फॉर अस. बरें एक्टींग केलां, ताणें एक गांठ्याचो रोल केला बट बरो केला, एकदम सुपर्ब रोल केला. आनी हाजे मुखार आनी एक फिल्म येवपाचें आसा आमचें शेतकार. हे शेतकारानूय ताणें रोल केला, लीड रोल केला. ही दोनी पिक्चरां डिरेक्ट केल्या तौसिफ दे नाविली हाणें. सो फिल्म एकदम सुपर्ब आसा, एंटरटेनींग आसा, थ्रिलींग आसा. हातूंत सगळें जें तुमकां जाय तें आसा. रेडी बाब, तियात्रीस हे कार्यावळीक तूं मुद्दम तुजो वेळ काडून हांगासर हाजीर जालो. तुजें मत जावं तियात्रां वयर जावं चलचित्रां वयर तुवें आयज आमकां दिलें. देखून हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान हांव तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.